Psalm chapter 105 verse 7. तो सुसुरेस्पर आमचो देव सगळ्या संसारार्थाची पदवी चलता. Psalm chapter 66 verse 7. आपल्या पदवेन तो सदां काळ राजवट चलयता. राष्ट्राचेर आपलो दोळो दवरता. विरोधी ताचेर उपराटूंक सकना. Jeremiah chapter 32 verse 17. आहा सरेस्परा देवा, तुवें तुजे वर्त्य पदवेन आनी विस्तारलेल्या बवळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचले. तुका कितेंच असाध्य नाही. Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतेत आणि दोंगर हालूंक लागतेत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सरेस्पर. 2 Timothy chapter 1 verse 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलय, तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सस्नाचे सूख. Deuteronomy chapter 31 verse 8. तरच परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवय आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांचो ना. Matthew chapter 22 verse 14. कित्याक आपयले साबार आसात, पूण विसून काडलेले थोडेच. Matthew chapter 28 verse 20. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया, आनी हांव सदां काल संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. Psalm chapter 23 verse 5. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका हे मेस्त मांडटाय, म्हजे माथे तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरोन वता. First Peter chapter 2 verse 9. पूण तुम्ही विसून काडलेली परजा, रायाळ याजकवर, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांतून आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीण कृत्या तुम्ही गजयजे म्हूण तांणी तुमकां विसल्यात. Psalm chapter 4 verse 3. हे मात्र जाणा जाया, देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. Psalm chapter 127 verse 3. भुरगीं सरेस्पराचे देणे, कुशीचे फळ तांचे दान. Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. Hebrew chapter 3 verse 4. हर एक घराक तासोच म्हणलो एक बांदपी आसा, आनी सगळ्या वस्तूचो बांदपी देव. Psalm chapter 65 verse 2. कित्याक तूं आमचे प्रार्थन आयकताय, सगळे मनशाकूळ तुजे सरशीन येता. Luke chapter 5 verse 12 to 16. जेजू एक कोटकाराक नितळ करता. एक पावटी जेजू एका शहरांत आसतना कोडान सगळो सुकुसुलो एक मनीस ताचे सरशी आयलो. ताका पळयतच ताच्या मुखार सरपडून तो म्हणालो, सायबा, तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वोस तुकाच येजकाक दाखय, आनी तूं नितळ जालाय देखून मोइशेन फर्मायलेल्या प्रमाणे काणीक भेटय. सोमेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली खबर आनीकी चड विस्तारूनच गेली. ताजे शिकोवण आयकोवचे खातीर आनी विविध पिढेंतली बरी जावचे खातीर लोक हारींनी ताचे सरशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तवळ विंगड सर्ण एकसुरो सुवातेक मागणें करतलो. Psalm chapter 118 verse 5. म्हज्या आकांतांत हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात.
Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्भागपण पयस करतलो, ताची लज आनी आनीकी तुका भोगूंक पडची ना. Psalm chapter 23 verse 4. हलक्या फलक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दंडो आनी तुजे भेद म्हाका दय दितात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जै तसो मुकुट दिता. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, वळया आनी तुमकां उक्ते जातले.